read that again. A child of God believes in the grace of God, and with his effort, now both of them come together. It is always supernatural. For example, this youth, Yeah. okay, let me tell you, there might be a friend who is thinking of committing suicide. There might be a friend who is thinking of taking drugs. You'd never know. But let's say you go and speak to that friend and share your testimony, and you make a prayer. Father, I thank you. Just as you have touched me, Lord, touch this friend of mine and change this person's life. And you made that simple prayer. That simple prayer with faith has the power to destroy the plan of the devil, and you have changed the destiny of your friend. तुमकांच म्हणटा तुमचेच भितरली कोणूय तुमकां तुमचे इश्ट तुमकां मेवतले बाबा उलोवपाचें बंद कर मातशें आयका टॉक टायम. तुमचेच इश्ट मित्र घोडये कोण जीव दिवपाक चिंता आसतलो तुका खबर आसा. तुका घोडये कोण ड्रग्स घेवंक सोदता आसतलो तुका खबर आहा. तुज्यानूच तर तो देवाच्या उतराच्या भावार्थान तर तुवें गेलो आनी ताच्या हातीक धरून तर मागणें केलें जेजू हांव तुका आर्गां दितां तुजो आत्मो ह्या भावाचेर आसा आनी सगळ्या वायटांतलो तुवें ह्या भावाक भयणीक सोडयला म्हूण आनी स्वतमान हें जेजूच्या नांवान जाल्यार तुज्यान ह्या तुज्याच इश्टाक मित्रांक सुटका दिवपाक जाता जेजूच्या नांवान. Let me give you a story. I want you to use your imagination. आमकां जाय तुमी तुमचें चिंतप उजार केलोलें. Okay. Here is a group of friends who are going for a birthday party. एक आसा एक इश्टांचो जोमो जो बर्थडे पार्टीक वेता And they are all traveling in one car. आनी ते सगळे एक एक गाडयेन वेतात. 5 of them. 5 जाण They are in the birthday party ते बर्थडे पार्टीक वेतात and they are not feeling anything, they are not happy with it. They are not happy. तू गो They are in the party but they are not having fun. बर्थडे पार्टी चलता पूण ते खुशाल नात. So they are drinking आनी ते पिवंक लागतात but they are still not enjoying. आनी तरी आसतना ते पिवपूय सोरो पिवपूय तांकां धादोशी करिना. So they say, come on, let's go somewhere else. तर ते म्हणटात चल आनी हूंय या. So there are 2 girls and 3 boys. 2 जाण चेडवां आनी 3 जाण चेडे They get into the car. गाडयेंत वेतात. They park the car by the roadside रस्त्याचे सायडीक पार्क करतात and 4 of them are drinking. आनी 4 जाण पियेतात. They are drinking, they are dancing on top of the car. आनी ते सोरो पियेतात आनी गाडयेचेर वयर चडोन नाचतात. Loud music. व्हडल्यान म्युजीक घालतात. Some cars are passing by. थोड्यो गाडयो ज्यो पासार जातात त्यो One दिसतात. car stops, एक गाडी थांबता scolds them. तांकां तापयता. There is a fight. झगडीं जातात. They get into the car ते गाडयेंत भितर सोदतात and they drive off. आनी ते They are driving. चलोंक लागतात. चलोंक They are लागतात. so angry. इतले रागापुरीत जातात. And as they are driving आनी जशे ते चलतात at a high speed, फास्ट वेतात ते they meet with an एक accident. एक्सिडेंट जाता. The truck on the other side hits them. एके सायडीन तो ट्रक येता आनी तांकां मारता. Next incident. दुसरी आनीक एक काणी. No, next incident. दुसरी घडणी. 3 of them are in the car. 3 जाण गाडयेंत आसा. Out of 5, 5 जाणांतले 2 are missing. 2 जाण नात. And 3 of them are looking outside the window. आनी 3 जाण जनेलांतल्यान पळयतात. There's a big queue व्हडली लायन आसा and there's a gate. आनी एक गेट आसा. Only one person is allowed to enter the gate. एकूच मनशाक गेटींतल्यान भितर सरोंक जाता. And after some time he's put out. आनी थोड्या वेळान ताका भायर घालता. And there are big, ugly demons coming and taking them. आनी सारखे मेळे आनी राकीस कशे देवचार येतात आनी ताका घेवन वेतात. So the 3 of them are asking each other, where are we? 3 जाण जे गाडयेंत बसून पळयतात ते म्हणटात आमी खंय आसात. What is this all queue all about? ही लायन कसली. One of them are saying, एकलो म्हणटा we are standing outside the gate of heaven आमी स्वर्गाच्या दारवट्याचेर उबे आसात. because all the 3 of us are dead कित्याक आमी तिगोय मेल्यात and we have to pass that gate. आनी आमकां ते गेटींतल्यान भितर सरोंक जाय. So the 2 of them are saying, how do you know all this? 2 जाण म्हणटा तुका कशें कळलें. So he says, I'm a Christian. हांव क्रिस्तांव. I have received Christ. हांवें क्रिस्ताक आपणायला. I did not drink with you. हांव तुमचे सांगाता पिवंक ना सोरो. I did not do anything that you
are doing. जे तू कितें कोत्तालो तें हांवें करूंक ना. My name is written in the book of life. म्हजें नांव जिविताच्या पुस्तकाचेर बरयलोलें When आसा. I stand at the gate, जेन्ना हांव गेटीचेर उबो जावंक वेतलो I will get the entry. ते म्हाका भितर घेतले. So these two are saying, ते दोग जाण how म्हणटात do we get the entry? सो आमकां भितर कशें येवंक मेवतलें. So he says, the only way to get this entry into the gate is to accept Jesus as your Lord, God and Savior. हे गेटींतल्यान भितर वचपाक जेजू क्रिस्ताक तुजो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेवपाक जाय. So if I don't accept, आनी जरी तर हांवें मानून घेवंक ना जाल्यार कितें. that boy says, you cannot live in heaven, you will live in hell with Satan. तो भुरगो सांगता क्रिस्तांव भुरगो सांगता जाल्यार तुज्यान स्वर्गार येवंक जायना, तुका इफेरनांत रावचें पडटलें. So they say, can we, come on, we will receive now. तशें जाल्यार आमी आतां तयार जाल्यात जेजूक आमचो सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेवपाक. The boy looks at him तो भुरगो ताका पळयता and says, आनी म्हणटा you can't receive now. आतां ताका घेवंक जायना जेजूक You तुजो can सोमी. receive Jesus only when you are on this planet earth. जेन्ना संवसारांत जियेतात तेन्नाच जेजू क्रिस्ताक सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेवंक जाता. Outside the gate, there is no chance. गेटीच्या भायल्यान आनीक चान्स मेळोना. The two friends starts crying. दोग जाणूय हे इश्ट रडोंक लागतात. They say, we spent so much of time with you. इतले वेळ आमी इतले वर्सां आमी बाराबर इश्ट कशे आसले. Why didn't you tell us all these things? इतलो तेंप तुवें आमकां कित्याक सांगोंक ना ही खबर. The young boy says, I was feeling scared that you will not believe me and you will break the friendship. हो क्रिस्तांव इश्ट तांकां हिंदू इश्टांक सांगता की म्हाका भिरांत दिसली की तुमकां हे राग येतलो म्हूण हांवें तुमकां हें सांगल्यार. And he did not say. आनी ताणें ताका लागून आपणें तुमकां सांगोंक ना जेजूक सोमी आनी धोनी म्हूण मानून घेयात म्हूण. The two friends said, the biggest blessing you did not say to us. जें कितें व्हड तें मोलाचें आसा, जें आमचें जिवीत सासनाक स्वर्गार व्हरपाचें आसा तें तुवें आमकां बरी खबर सांगोंक ना. The three stand at the gate. तीग जाण गेटीच्या भायल्यान आसतात. The first one enters the gate. पयलो गेटींक भितर वेता. They ask his name. ते तेजें नांव विचारतात. They check the list ताचें नांव पळयतात बुकाचेर. and they say, your name is not written here. तुजें नांव हिंगा मेळोना म्हणटात. Demons come and take him. देवचार येतात आनी ताका घेवन वेतात. The second one, दुसरो his name is not written. ताचेंय नांव थंय नासलें. The demons come and take him. देवचार येतात आनी ताकाय घेवन वेतात. The third one, तिसरो येता. his name is written. ताचें नांव आसा. He is accepted inside. ताका भितर घेतात. He starts walking. तो भितर चलोंक लागता. He stops, तो थांबता. comes back to the gate, परतून गेटीर येता and he says, आनी म्हणटा I want you to check my girlfriend's name. तो म्हणटा म्हज्या व्हंकलेचें नांव आहा जाल्यार मातशें पळय. Okil nahi, girlfriends. Okil is bride, no? म्हणटा हां सेम When a person gets married, then it becomes hokal, no? ना काजा दरम्यान बायल जाता. Okay, okay, गोंया मातशें पद्दत. okay, okay. Just check her name. तेजें म्हगे गर्लफ्रेंडाचें मातशें नांव चॅक कर. And the person says, her name is not written. आनी तो म्हणटा तेजें नांव ना मरे हिंगा. And he starts crying. आनी तो रडोंक लागता. And he says, so much of opportunity I had to share about Jesus, but I shared everything else, but did not speak Jesus to my own girlfriend. इतलो तेंप हांव म्हज्या गर्लफ्रेंडाशी इश्टागत आसलोली. इतल्यो खबरो हांवें उलयल्यात, इतल्यो वस्तू आमी एकामेकाक दिल्यात, पूण जी कितें व्हड ती मोलाची वस्त सासनाची वस्त आसली ती तिका आपणें दिवंक ना. He tells that person, can I go back and talk to my girlfriend and talk to her Jesus, and then I'm ready to come back? तो गेटीचेर सांगता म्हाका मातशें परतून वचोंक दितात. हांव म्हज्या गर्लफ्रेंडाक मेवता आनी ताका ही बरी खबर सांगता आनी जेजूशी उलयता आनी येता परतून. They say, you can't go back. आतां आनी परतून भायर सरोंक मेवना. He's crying and crying, तो रडटा आनी रडटा and he starts walking. आनी तो परतून चलोंक लागता. He walks a few steps, आनीक मातशें फुडें वेता and and there is a loud shouting आनी व्हडल्यान आवाज येता from the gate, गेटीचेर. calling him, come back, come here, come here. परतून यो म्हण ताका आपयतात. And he goes to the gate, आनी तो गेटीर परतून वेता. says, what happened? कितें जालें? Right now, the name got registered. आत्तां म्हणटा तुजें Their girlfriend's name got registered. आत्तां म्हणटा तुज्या गर्लफ्रेंडाचें नांव रेजिस्टर जाल्लें आहा बुकाचेर. What happened? कितें जालें तर?
He says, how did it get registered? कशें जालें? He says, your girlfriend and the other boy are in the hospital. तुझे गर्लफ्रेंड आणि तो दुसरो भाव, दुसरो जो इश्ट आसलो ते हॉस्पिटलांत आसात. As they were fighting life and death, एक्सिडेंट जावन तांकां हॉस्पिटलांत व्हेलेले आणि ते मरणाचेर झूज मरण वो जियेवपाक सारवार जाताले. some people from the prayer group came and introduced Jesus to them. कोण तरी मागण्याचे मुनीस येयल्यात आणि तांकां जेजूची वळख दिल्या. Your friend just now accepted Christ and Christ has given us salvation and her name is written in the book of life. त्या मागण्याचे मुनीस येयल्यात आणि तांणी तुझ्या गर्लफ्रेंडाक मागणे म्हणूंक लायले आणि जेजू क्रिस्त आपलो सोमी आणि दोनी म्हूण तुझ्या गर्लफ्रेंडान मानून घेतले. त्याच वेळाचेर हिंगा नाव रेजिस्टर जालें. Your friend's name is also registered. तुझ्या इश्टाचें नाव रेजिस्टर जाल्लें आसा. My friend, how many people we see are dying? म्हज्या इश्टानो, कितले जाण लोक मरता तो आमी पळयतात. Do we have the responsibility as ambassadors of Christ to give them Jesus before they leave this planet Earth? देवाच्या राजाचे दूत आमी दुसऱ्यांक स्वर्गार व्हरपाक आमकां देवान राजदूत कशे नेमलेले आसात ते काम, ती जबाबदारी आमी घेतलेली आसा. I always ask Jesus, Lord, on the cross there were two thieves. हांव सदांच म्हणटा ही जाता जेजूची खुर्साची कुशीक दोग जाण चोर आसले. Lord, one thief repented and he got saved. एकलो चोर आपली चूक मानून घेतली आणि सालवार जालो. The other thief did not repent. दुसरो चोर आपली चूक मानून घेवंक ना. Lord, why didn't you give him the power to repent? कित्याक लागून तुवें ताका पदवी दिवंक ना? भोगसणे Why मागपाक त्या didn't you वेळार save him? तुवें ताका सालवार कित्याक करूंक ना? दुनिया You know what the Lord said? तुका खबर आसा दुनियान कितें सांगलें? He said to me, I left him for you, that you can go and preach the gospel and he will be saved through you. त्या चोराक हांवें भोगसूंक ना. कित्याक No, that thief did not repent. तो- Not that God did not तो forgive. तो त्या चोरान आपलो गुन्यांव, आपली चूक भोगसणे मागूंक ना. Because he did not know who Jesus was. कित्याक ताका जेजूची वळख आसूंक नासली. So you know Jesus. तर आतां तुका म्हजी वळख मेवल्या. So you go and share the gospel आतां तूं वच आनी म्हजी वळख तांकां दी. and he will surely repent. आणि तो जरूर ताच्या पातकांचें फारीकपण, पातकांचो गुन्यांव मागोवन घेतलो. And that's what the word of God says in the book of Acts. It says the mighty hand of God was on the apostles, and because of which they went and preached and people believed, and God added more and more numbers in the church. Hallelujah. People will receive salvation not only by praying. Praying is one part, but we should be ready to carry the gospel of Christ to proclaim everywhere we go, because you don't know which person is destined to go to hell, but you as an ambassador of Christ giving Jesus will change the destiny from hell to heaven. As for me, when I go to heaven, I want lakhs and lakhs of people waiting for me at the gate and saying, hey brother, thank you so much for preaching the gospel. We I made it. heard the gospel and made it to heaven because of you. इतिहासांत आमकां मेवता म्हणटा सोरपुदी देवाचो हात शिसांचेर आसलो आनी शीस गेले सगळ्या राष्ट्रांनी आनी शुभ वर्तमान परगट केलें आनी मिलाग्र्यो आनी विस्मितां आनी ओचोरियां तांच्या जिवितांत तयार जाल्यो. शुभ वर्तमान सगळ्याक वचून परगट केलें. तेच भाशेन आमी देवाचें उतर आयकोन आमकां जरूर साल्व जावं मेवतलें, पूण ताच्या उपरांत आमी साल्वार जावन आमी कोत्तात कितें? आमी तयार आसात गांवां गांवांनी, शारा शारांनी, देसा देसांनी वचोन जेजूक परगट करपाक, जेजू सोमी आनी दोनी म्हूण सगळ्या मनशा कुळाक सांगपाक आमी तयार आसाव काय फकत आमीच साल्वार जाल्याव, आमीच आमकां आमचेंच पडलां त्या भुरग्याक पडलोलें ते भाशेन कोणाकूच दुसऱ्याक सांगपाची गरज ना. If you truly have the Spirit of God in you, you will no longer live a life for yourself.
you will only live for Christ. If you truly have the Spirit of God in you, you will never live your life for yourself. You will all the time look out and speak to God and say, God, what do you want me to do for you? You will live only for Christ. खऱ्यांनीच जाजेशी देवाचो आत्मो आसा तो आपणा पासो जियेचो ना, तो फकत दुसऱ्या पासत, दुसऱ्यांक आदार करपाक, दुसऱ्यांक पावपाक, दुसऱ्याचे त्रास उणे करपाक तो भायर सरोन वेतलो. हो जावन आसा खरो देवाचो आत्मो. Praise God. And all this is the grace of God. आणि हो सगळें कशें जाता देवाचे कृपेन.